केशा आमी गे मोगा बाबा जाणांदो देव बरी रात दिवं तुमकां सगल्यांक कोण रातचे चयताय तेंकां आनी कोण दिसा चयताय तेंकां देव बरो दीस दिवं तुमकां. आमी पयले सद्या क्रिस्तांव देवा मोगाचे आनी देवान आनी जेजून आमकां शिकयली ती आमी वाट चलताय क्रिस्तांव. जायते जाण इगोजान वयताय म्हाका कोण वयच्या मेळना पूण हिंगा मुगे मागणी करपा देखून हूंय इगोजी वच हूंय वच खंयचे कोणी रावन मागणी केल्या ते आमगेले देवा बाबा पावता. जायती दूख भोगवता काळजां कित्या लागून हेका लागून आमगे क्रिस्तांव थोड्यांक गोंयकारांक एक संवय आहा दुसऱ्यांक अपमान करपाची, दुसऱ्यांक चाळून घालपाची, झगडीं झुजां करपाची आनी खूद आपल्यागे घोराब्याची मालदीसांव घेताय. हें कित्याक घेवपाक गरज सांगाय म्हाका. ही आमी मालदीसांव मागोन घेताय. हे मालदीसांव केन्ना मागोन घेयनाकाय. तुमकां खबर आहा मुगे मोगा बाब भयणांदो म्हाका कसलें प्रॉब्लेम ना कित करपा तें तुम कोरे. हांव हुंचकोडी आहा आनी तुम हुंचकोडी आहाय तेचो तुमी आहाय जमनीर आनी हांव आहा रुका वयर ताळ्याची आनी आमगे गोंयकार मोगा बाब भयणांनी म्हाका सारको वयर दवरलो आहा आनी आमगे मोगा बाब भयणांगे पळय मोग जिखिलां विस्वास दवरला तेंचेर तो सदांकाळ आस आनी मोर पर्यंत हांव राखतलो मोगा बाब भयणांनो. पूण एक काळजा दूख भोगयल्या तुमकां खबर आहा जुस्तीन दे सांताक्रुजान तेन्ना एक कांतार काडले म्हजी 2 काडलीं आनी तेणें बाडेन सॉरी बरी मागिल्ली. हांवें तेजें उलयलें तेणें म्हजें उलयलें तीन काबार केलें आनी तें कांतार काडपाक तेका बाबड्या पयशे दिता म्हणले 40,000. तुमकां खबर आहा त्या केस वचरा आनी तेका बाबड्या तें कांतार काण तेका धाडूं लायलें त्या मनशान धाडूं लायलें आनी तेका बाबड्या तितून 1 रुपया देखून दिवना कांय दिवना. तो म्हाका सांगून रडटालो आपणाक चूक जाली तुजें कांतार काड म्हूण. पूण मिनीन बाब तूं जाणा ती आपणाक कांतार कोणें काडूं लायलो तें. हांवें मागीर चाललें पूण तेजे पयलीं म्हाका कळोलें कांतार कोणें काडूं लायलो आनी तुका ती हिस्टरी कोणें सांगिल्ल्या फेक नाक जालोली तेका हांवें खूद म्हज्या तोंडान सांगिल्लें आनी हांवें शिरापय घाली मागीर. पूण तेका बाबड्या त्या कांतराक 1 रुपया मेळना. पूण तीं कांतरां भलत्या मनशान वायरल केलीं जे कोण पयशे दिता म्हणटाले तेणी. पूण मालदीसां तेगे बाबड्या 3 जाण भुरगीं आहाय तेगे कोश्टां फळ खायले तुमी तेगे म्युजिका पयशे गेले शुटिंगा पयशे गेले तेका कांय मेळना. पूण त्या मनशां हांवें शिराप घायलो ते मनीस कोरोना फंगस जायन दोळे बोळे कुसोन गेले. जेन्ना हांव म्हगेले मागणी हांव बसोलो भावार्थान मागिल्लें रोण तो मागिल्लो तूं जेजू म्हगे मोगाचो रोखडो आयकोता आनी जेजूको मागीर पडूं जायना. जेजून त्या मनशान निसणटण केलें. एकल्या जालें कोरोना फंगस दोळे कुसोन किडीपण मोल्लो मेलो. दुसरो म्हाका गुंडात काडलो मारपाक 40,000 दीन. त्या मनशा 2 फाटी गुळी मारल्यो मडगो फातोड्ड्या विजय सरदेसाय थिंगा समिता बारीसान साल्वार केलो. त्या मनशा मागीर मरण आहलो तें आहलोलेंच घांटार तेका रस्त्याचेर कातून कुडक्यांक कुडकोन उडयले. पुलिसां बाबड्या ती कुडी वळखो दिवंक मेळना पुलिसांन ते साकां बांदून मरण येयलें. दुसरें तेज्या हाडल्यार म्हज्या हाडल्यार जायलें म्हाका त्रास करपा आनी कितें त्या मनशांगेली पासपोर्ट बी कॅन्सील करून तेका गोंय पावयलें. आनी दुसरो आहा तो आनी एकलो कुयत्या घेवन येयलो तो म्हाका हेकोता तो हिंगा लोकांगे बायलांक कितू जाणां पयशे दिवपा आहा. ते सेलिना बाबड्या तें एकलें म्हगे बरें भुरगें बेस्ट फ्रेंड सांवडेचें तेगे 120 केडी हायना म्हळ्यार 120 केडी म्हळ्यार उणें 30,000 जाताय तेगे बाबड्या 30,000 हायना. तेणें फोन केले तो फोन काडना. दुसरें आमगे जशिंता बाय मोगाचें तेजे बाड्या दोळ्या ऑपरेशन केलां तेगे फोन काडना कांय ना तेगे 25,000 हायना. आनी गोंयांत कोणाय एकले बायले घेवन आहा मुस्लिमाची हिंग तेगे जायते लफडी जायन तेका धाडलो. आतां हांव म्हणटा तुमी गेल देखून जाल्यार दीत म्हणटाय न्हू थोडे थोडे दियाय थोडे थोडे तरी दियाय तुमी लोकांगे चेडवांगेले बायलांगेले भुरग्यांगेले कोश्टां फळ तुम खायनाकाय.
तो सुसेगाद कोणाय बायली घेना हा भुरग्यांनी कोणागेले भुरगे आपणागे म्हणटा हें केसो हें व्हडली शेपां सांगताले व्हडली म्हाका हें करताले पयलीं सद्या पोसके तुमी माय पायना गोरवां राखपा भुरगे नांव घाताय बोलते जेन्ना हांव मागोता न्ही त्या दोणां तें भावार्थान मागोता न्ही मुद्दम चोयाय तुमगे हिस्ट्री चोयाय 4-5 वर्सां आदीं हांवें कितें केलोलें आनी कितें जालां आनी कितू जाणां निसणटोन जालां देखून तुम बेस्ट हुंच्यांनी बाबा येयनाकाय वाटे येयनाकाय पळोवयाय हांवें गायलोले शिराप मनीस उरले जाल्यार चोयाय आनी आतां आनी एक सांगपा म्हळ्यार जुस्तीन de सांता क्रूज बाबडो तो सोंपलो तेगे बायल भुरग्यां जावं फॅमिली जायतें दूख भोगलां म्हाकाय काळजां जायतीं दूख भोगल्या आनी तेगे बाडें मरण पासून जालो ना तुमी तें कांतार चोवन तेगे व्हरून वायरल कोताय आतां तुमकांय बायल भुरगीं सगलीं हाय आं हें कांतार तुमी पोस्टींग घाताय तें म्हाका केसलो आड पडना रे त्या लोकांक ऑलरेडी आयकन पानी जालें पूण हें घाताय तें दोन तुमचें दिलां तुमकांय बायल भुरगीं फॅमिली आहा तुमचें दिलां तुमचें कितें जाता तें चोयलां आं तुम केश कोन्न सफर जातले तें तुम चिंतिलां मागण्या बसोल जायत न्हू मागीर दूख घोळून रोटले फेसबुकाचेर फोटो घातले हॉस्पिटलांतले फोटो घातले थिंगा मुगे मोगा बाबूणा कमेंट करली गेट वेल सून जिजस टचिंग यू खंयचे सायडीन टचिंग करतलो जिजस खंयचे सायडीन गेट वेल सून जातलो खरे क्रिस्तांव तूं आहाय जायत तेगे फामिली तुम दुखोय नाकाय आनी हे पाट हांवें केलें तें दुसऱ्या हांव खुद जुस्त्यान de सांता क्रूज तो येवन तुमकां धरतलो आनी तो हे सायडी धरतलो तेदो तुमी चोरी हे भाशी बेडार पडले न्हू ते खुंयचे देवस्पणा बोय खुंयचे कोणी ब्रादरा बोय ना माड्रास आसाय केरला आसाय खुंयच्या रितीर बरे आलपानाय तुमी आलपानाय जुस्त्यान येवन तुमचे गळे धरून आलोवपाना न्ही ना म्हजें नांव काडे निवडय म्हजें नांव काडे निवडय कारण जुस्त्यान de सांता क्रूज तुमगे आयकोन तुम नाक जालो तेका सांगोन ताणें म्हजे कांतार काडले तेका बाबडे कांय खबर ना तेणें सॉरी देखून मागलोलें तेणें गुन्या बक्षण मागिल्लें म्हगे भयणा कडेन मोकोडे सगल्या कडेन मागिल्लें तो क्लियर जालो तेणें कांतार पोस्टींग करूं ना पूण तुम कोताय तुम बायल भुरगीं हाय चिंत्याय हें तुमकां तुमच्या दोळ्यान चोवपा मेळटलें मागीर तुमी कितल्या रितीर कोराय कितें कोराय खंयी वसाय म्हाका कसले आड कोराप तुमी तेंगे काळीज दुखयताय तेगे बाबडे मरण जालें ना तुमी सायडी तेगे बाबडे फोटो घालन वो तेका वीश कोन्न ते घालपाचो खातीर तेगे कांतर घालताय तुमी कांतर घालताय काल एक कोण व्हिडियो युट्यूबार घायला म्हाका खबर देखून ना आमगे मोगा भयणी विल्मा बायन बाड्यान ताणें कमेंट मारली थिंगा ताणें रोखडो डिलीट केलो पूण आनी दुसऱ्यान गायलो पूण तुमचें नांव घेयना ती नांव तुमच्या मुखार रिंगेतली दोळी उगड्याय रे चिंत्याय रे दोळी उगड्याय रे हांव मनीस तुमचे भाशेन नॉर्मल न्हू रे बाबा पांय पड तुमचे नॉर्मल न्हू हा एक एसो निसाय न्हू एक एसोली तोंडांतल्यान उतर भायर काडूं जायत पत्तून तोंडाक घेयना हांव तोंडाक घेयना पत्तून निसणटन जाता घोट्टन जाता चिंत्याय रे तुमगे फामिली चिंत्याय रे तूं एक काजारी भुरगो बायल भुरगें हाय दोग जाण तुका तुजें कितें जाल्यार हालीं बायल भुरग्यांक कितें जातालें बायल भुरग्यांक फ्युचर कितें जातालो तें चिंतिलां आं 5 वर्सां तुम व्हिडियो एडिट कोताय थिंग घाताय म्हाका फरक पडना रे म्हाका फरक पडना पूण तुमी कितें कोताय तें चिंत्याय कोराय मागीर रोड नाकाय मागीर कोणाक फोन कोराय तुमी मिन्ना प्लीज मागणी कोरलाय म्हजे मागणी कोरलाय कोणाक सांगाय जावं विल्मा सांगाय ना कोणाक सांगाय एक पाट बसोलो देवा गायलो तुका देवा हातीन परत घेवपाना भुरगीं दादीचेर काबार जातलो 50 वर्स देखून लागलो ना तेका 50 वर्स देखून लागलो ना चिंत भुरगीं दादीची 6 म्हयन्या तुका टायम फोन कर म्हाका बक्षण माग व्हिडियो दिवंक नाका फोन कर म्हाका बक्षण माग कोणा कडेन नंबर घे पर्सनली
आनी तूं बोगसोण म्हाका तूं फॉरगीव कोता कित्याक तेका मुखार काळय आतां मुगे हें काडना आतां फकत जुस्त्याना मुखार काळय आनी तेणें सांगिल्लें म्हाका आपूण आतां तूं सांगत त्या उतराची आपूण चलत तूं सांगत त्या जे संवसारां आसतना आपूण तुका वायट केलां पूण आतां हांव तें आपणागे मिस्टेक मानून तुका सपोर्ट कोता तेक यूज करून तुका दिता हांव आतां आनी हांव कितें उलयता तें सिरियस उलयता फोकाणा चॅटिंगा करून हांव हेरां मातशी न्ही फॉरगीव करना तेशें करून सोंपेपणी 9-10 मार 4-5 वर्सां व्हिडियो हिस्ट्री भायर काडूंक गेली आनी पळय वाट येयलोले मनीस खंय हाय आनी हांव खंयचे कोडी आतां येसो तुमी क्रिस्तांव इगोजी गेले देवा पळय आवय हो देवा गेला मागणें पावना हांव देवाक कितू क्लोज आहा पळय तो म्हाका खबर हांव दिगांबरा भाशेनी ह्या देवा गेलो त्या देवा गेलो पोके देवासपण म्हाका जायना एकूच देवा मानिता आनी संवसारां भितर फकत एकूय रोसनाल बाबा आनी हे संवसारांत कोणाक बी ना 24 hours मरण तिगेन भोंवता खंयच्या टायमार मरण म्हजे मुखार येना मरणा मुखार धांवता मरणा मुले धांवता यो कामोन न्हू तुमी धांवताय मरणा मुलेक मरण हांव आपयता पूण मरण म्हजे मुखार येना ह्या देवळे करून हांवें माडून हांवें काबार केला कारा कारकू आनी हें केसोलें पांच दिसां तुका टायम दिता तुजें नांव घेयना आतां 5 दिसां टायम दिता त्या उपरांत तिगे फोटो सगळे हांव पोस्टींग घातलो हांवें स्क्रीनशॉट मारून दवरलो हांवें मागीर म्हणशी आपणागे कोणें फेक अकावंट केला तें पोस्टींग घायला फेक अकावंट केला तिगे बायल भुरग्यां गेले सगळ्यां गेले 2017 उरले ती पोस्टींग आसपा ना फेक अकावंट केलें जाल्यार न्हय येवपा जाय तूं ते कोणाक फोटो कोणान पडाय ते हांव हांग पडय पूण मुगे तकले पळय आनी व्हडले प्रोफेसरागे तकली आसपा ना चिंत आनी कर वाग तो वागू आसता तो कोलो आसना गोंय दंग मोटा कातोता आनी कितें करता चेड्ड्या मुतून धांवले गोंय येयलो इलेक्शना बसलो सगळ्या बसलो चेड्ड्या मुतून धांवले तुमी बादशाह बीन फिलीप कोस्ता आसला कोणाक कापसता त्या केन्ना जावपा ना आनी केन्ना जल्मा येवपा न्हय आनी डायरेक्ट उलयता फेस टू फेस उलयता तोंडार उलयता आनी आयज ह्या संवसाराक वयर हितू वयर पावयलो तो म्हाका ह्या मुगे गोंयकार म्हाका भाव भयणान पावयला पूण तितू तुमी एक 3-4 कुसलोले आहाय पळय नसायन भरलोले त्या मनीस ह्या संवसारांत उन्न फायद ना कित्याक त्या संवसारांत मनीस उल जायत आख्खो संवसार उज लायतले ते आख्खो संवसार पाड घातले ते हांव उतरा मनीस एक तो एक जायते आजीचे देखून व्हिडियो केले जायते मुगे म्हाका बाबड सांगताले म्हाका बाबा आजी सपोर्ट कर ना कितूले सारकें काळजांतले मानताली ती म्हाका सोडून गेली त्या जाणां सोडून गेली पूण मागीर तें कळ्ळें मिनीन स्वता आसलोलो आतां ती सगळीं परत येयली बाबा तूं स्वता आसलोलो रायट आसलोलो आमी बेश्टी हें जाली आमी पिश्यां काडलें तेणें पूण हांवें तेंका सोडूंक न्हय तुमकां तेजे बुले धांवलो हांवें तेंका सोडूंक न्हय म्हणजे काळीजूय तेशें हांव उलयलो फाल्यां एक जाता हांव दुस्माना तेंका पासून एक जाता फ्रँकी रॉड्रिगीज सांतोचो इलेक्शन आमी दोगांय बसलोले झगडी जाली आमचे मदें जायत जालें युट्यूबार गेले आनी हिंग आयले इलेक्शना टायमार पूण आमी दोगांय एकूट जाले एक जाले आमी कोणा कोणें विचार फ्रँकी रॉड्रिगीज आमगे गांव पंचायत आमी दोगांय एकाय हांव मनाक घेवन रावना पूण एक पाड्याक उतर उलयलोली हांव तें पोत्तून थिंगा दवरता पोत्तून भितर घेयना निसणटान कोट्टान कितें करून जाता तेचोय 5 दिसां टायम दिता 5 दिसां भितर तूं हें कोना मागीर मागण्यां बसतो बाय 10 दीस गेलो टॅलिफोन बंद आसतलो मागण्यां बसतलो तिगेली सुरवात स्टार्ट जातली आनी जुस्तेन सांता क्रूज मुगे रुमान तो आहा म्हजे सायडीन आहा ओडगास तर
तो खूद तेगे घरां आसपाना पूण तो म्हगे रूम आहा जुस्त्यान दिसांताक डायरेक्ट तुका सांगता कितू वळवळेन कितको बेडाचेर उडयन तुका कितको काबार करता तो चोय या बेश्टें हें तुका सांगना स्वता तें उलयता इतल्यानूय फुड्यान कांय उलोवपाक ना सुबेज खंयच्या देवा वस केरला वस माड्रास वस बेलेंकेन सायबीण बी वस कोणाच्या बी वस कोणाच्यान तुका आदार करूंक जावपाना कारण त्यो सगल्यो सायबीण माय जेजू सगळे सात बताय पळय ते मुगेले हांव आंगोण्या जालोलो हांव संवसारां येयना म्हणलोलें पायक आनी मायक येयना म्हणटा आसतना तें जबरदस्त तें मोकोड हें केलें यो तो यो रडलीं दूख गळयली त्या दोना हांव जल्मा येयलां आनी हांव पावरांतलें येयलां पावर घेवन येयलां हेरां मातशी न्ही ओड आसता देखून म्हगे जिबी वयल्यान कितें उलयलोलें सोत जाता आनी फुडें दिसता 4-5 वर्सां सगळे विडियो घुसत्यांनी नदर मार तेन्ना तुमकां कळटलें आयज हांव फेसबुकार आहा त्या मनीस हांवें फेसबुकार नाचताले ते फेसबुकार हाय फाटी येयलो ते फेसबुकार हाय चंद्रा धाडपा आसलो ते मनीस येयले चंद्र फुटोन तेंगलें चंद्र चुटोन चंद्र त्या पावले हांव आहा तरी पूण तूं म्हाका फॉरगिव कर म्हणटाय पावलो चंद्रार पूण तूं न्हिला जाल्यार तुमची त्या दोळे उगोडी आय रे तरी पूण तूं मांगार करपा सोडून चाळोवपा सोडून हितू तुमकां सांगता हितू रिक्वेस्ट करता बाबा तुम जीव वयतलो काबार जातले निसणटण जातले तुमी हितू लाख जोडटाय हितू करोड जोडटाय जोड कोणा तें मागीर आं तो बायल भुरग्यां बली मायची बली आसपाना हिंगा तुगे माय भुरगीं बायल भुरगीं कितें बरो आसलो बरी व्हडली सण हाडटा बरी व्हडली चॉकलेट हाडटालो चिकन हाडटालो पूत मेलो आसतालो पुता एक जाप आसपाना पुता तोंडांतल्यान एक जाप येचना पूत काशीं आसतालो सूट मान काळे मोच घान आनी ससना वयतलो शिराप घेवन मिन्ना गेले कुडी मात लागपाना एसो कुडी चांदरी पेद आसतना जायते दीस पिलो हाय शिरापां कुडयो कुस नाय 3 वर्सां 4 वर्सां पासून पोत्तून पुरपा जाय पोत्तून हांगा 3 वर्सां पासून पोत्तून हें जायनाय हांवें खूद बुजातीन केले आनी फादर सावद कोणाकोणय जर फादर सावद इगोजिको आसलोलो तेका वचोन सांगिल्लें फादर एसो एक कुडी मेळ्ळ्या कुसलो ना आहा तेशा वासू येयना कांय ना फादरान परत पुरू लायली मुजी मदें आनी फादरा मदें पुरू लायन नांव घेता चोय डायरेक्ट फादर सावद वचोन कोणाकोणय जालें पुरली कूड हांगा 2 वर्सान पोत्तून उस्पिली तेशी मेळ्ळी जाका मार म्हळें आनी पोत कितें फादर सांगतलो मुजी तकली पेडार मागीर वयली कुडकाळी बांय तडयली आनी वयल्या त्या सगल्यांनी पोन्नी पळय कोणें हें बी आसलेली चादर बादर उडयली कळलो ते पेसांवाची तेका मात लागना कितें करूं अशें करून लोक संवसारा आसतना लोकांय बाटां हाताय पेसां हारी कोताय तेका मागीर माती लागना लोक म्हणटा तेका माती लागप पावना पाड पड्ड्या जे घडटना त्या मनशाक माती लागना हांव पेद हांव तुमकां सांगता ना जाल्यार तुमकां सांगपा न्ही पेद हांव सांगता आयकून तुमी दोळ्यान चयलें म्हूण आनी हांव भिना खंयचे भुतां जावं कोणा देंवचार जावं कोणूय जावं कोणाकोणय विचार एक दिसा एक बाराची बसोले आतां थंय शिमतरी भिता म्हणलो जालें आनी हांवें मारलो आसलें तेदो हांव मारतालो कोप तूं आत्तां तुजी बारू शिमतरी आतां गामचाल तें काय रातीचें 1:30 सुमार जाल्लीं मागीर उलयलें तें अशें कोंकाण कोत्ता एकामेका तोंडा गाळी येयली हांवें गाळी मारली तेणें गाळी मारली चॅलेंजी पळय तेमा पळय कळ्ळें तुका आनी चॅलेंजी सोऱ्या बाटली लायल्यो तेजो तायट न्हू सोऱ्या बाटली लायल्यो आत्यो म्हूण सांगलेली हांव हाटायट हांव भिता मागीर देंवसराक बस म्हूण मोटरसायकलीचेर बसलो वचपाक गेले रेल्वे क्रॉस केली तो ब्रीज आतां बांदिला पयलीं ब्रीज नासलो तो रेल्वे क्रॉस करून थिंग काडी बोडी बी विकताय ते थिंग आहा मागीर थिंगा मुखार इम्तियाज म्हणलो मोटरसायकल सारको जाय तें गॅरेज आहा थिंगा बँक बी आहा थिंग पावचे आनी मोटरसायकल उडी मारली आनी फाटल्यान धांवलो हांव गेलो डायरेक्ट सिमत्री कडेन टायट उरलो न्ही हांव आतां हांव भितां टायट उरलो गेटी लॉक आहा गेटी चाई फादरा कडेन दुर्गा वयल्यान उडी मारली भितर गेलो मागीर मागणी स्टार्ट केली कळ्ळें तुका सिमत्री भितर पावलो थंय मागणी स्टार्ट करपा जाय
गाळी मारपा जायना, गाळी मारल्यार तूं परतून गाळ पावपा ना, तूं थिंगा काबार. शिमतरी भितर पावलो तिगे मागणी करपाची. ओतम्या आपणा हेल्प मागपाचें, ओतम्याक देवाको न्ही, ओतम्या कडेन मेलो आहाय ते. कित्याक थिंगा जायत जाण बरेलेय आसताय आनी वायटूय आसताय. ते ओतम्याको तुका आदार मागपा जायो. आख्खे शिमतोर पावलो त्या नेटाची दिसता तेशी हाडटलो बाड्डलो, त्या शिमटान कोणी बांदलोय कोण तेंक बी काडटलो आनी उडी मारलो परतून मोटरसायकल स्टार्ट मारली परतून त्या बारार गेलो. त्या बारार गेल्या ते हाय कोण न्हय, ते वचोन घराको दंग अशें करून दिताले आनी चेड्ड्या मुतिले आसतले. तीन सकाळांनी हांव घराको गेलो. दुसरे दिसा उठलो, आंग सारकें जड सारकें काम करून जावपा ना आनी बरें जालें ते दीस कोण मेल ना, आंग आख्खें जड जालें. म्हाका खबरूय ना रे हांव गडी शिमतरी जायतें जालां आसता म्हाका मारूय पळो आसतलो तें गेलो ना न्ही. त्या सऱ्या नेटाचें म्हाका कळना, कळ्ळें तुका, म्हाका मार पळो आसता थिंगा पूण तें म्हाका कळना. पूण बरी भाशेन घरा पावलो न्ही हांव केसोय जाल्यार तुमी चिंत्याय हो पावरफूल मिनींग फिलीप कोस्ता पळयता कोण तो वचोन खुद चांदोर विचार चांदोर मुदी हायल्ले मुतून ती आतां कांतर घाताय, मुदी चल्ल्यो आनी कितें रायट. त्या कांतराची सारकें वचोन विल्मा म्हगे मोगा भयण आंद्रे तेची गोजी को रावन विडियो करून चॅलेंज केलो हांवें आनी त्या पाद्री थिंगू आडिमू थिंग विडियो केला चोय आजून. चांदार गेल्या कोण हातोरो मारले कोण आनी करतले आनी कितें कांतराची उलयला म्हळ्यार तें मनीस मन गेले रे तें उलयत पावयना. पूण तुमकां उलयता तुमी म्हाका पळय घाताय न्हू तुमकां. आनी कोण पीस न्ही, बायल जावं भुरगीं जावं घोव जावं कोणूय भांगरा वस्त काशी भितर घालून पुरपाक. बाय मिस्टेकीन रडटा आसतना कितें जाता आसतना चुकोन थिंगू मुदी कितें पळय जायत आनी घराको पावतरी मागीर तें कळ्ळें जायत ती शिमतरी ही तेगे काशी पळोवली जाल्यार खबर पळय जायत जाल्यार ती पाद्रीगे चीट हाडटाय बिशपाक गेली आनी पुलीस भियाण ती कुडूसपून ती सोदून मागीर काडटाय. एक फावट म्हाका जावन तशें करून जालोलें तेंगे कोणागे मुदी कितें पळयली मागीर तो फोंडूस पिलोलो 5 दिसांनी पूण हांव काडटा तशें करून मेल्लें गेली. रस्त्यार पळोवप कोणागे 1 रुपया खायना मरे आनी हेसू खाता आनी कांयच बिरमाणी पेदो केन्ना काश उगोवना. केदो उगोवटा तिगेले 3 वर्सां जातरी तो फोंड दुसऱ्यागे जाता. तेदो मेळ देगून जायत कोण हाडटा त्या मनशा भिरांत आसना. त्या मनशा कोणागेली मुदी वो कितें भांगार पळो आसल्यार ती कूडी तिगेली आख्खी इजोन उदो जायन काळी जाताय, हाडबाड काळी जाताय. तेजें आख्खें पळय कितें आसता तें सगळें ते मुदी भांगरा वयता मरे आनी ती घरां हाडपाची आनी घरां हाडली जाल्यार तिगे घरांत कोणू बरो ना जालो पीस जालो मेलो जाल्यार तेसो कोण वता. तुम दोळ्यान चोयाय रे आनी तेदो उलोवयाय. उलोवपा मरे सोंपें जायते त्रास पडटाय. फोंड काडपा बेश्टें इज्जी न्ही तें तुमी म्हणटाय तें पेद्यागे काम कितें खबर आहा तुमकां. पेद्यागे एक चुकोन तरी तो फोंड हुसपून पोंदा पावलो काश काडपा टायमार थिंगा ते फिळ मारलो आसताय काशी ते आतां तुज्या पांयां आतां तोपोल जायत तूं सारको कुसोन काबार तुका आनी तेका कोतना. कित्याक ती माती जायती कुसलो साऱ्याची कितू मनीस मन तें कितू जाणां पुरल्याय ती साऱ्या माती ते एक खीळ तोपोल जायत काबार. आमगे थिंगाचो एकलो पेदो आसलो पयलो तेका बाबडे एक खीळ टोपलोलो पोंदा पांयां वतासा मोच्यांतल्यान पास जालो. तेजे पांय सुजोन कुसोन आनी सांगपा न्ही जाल्यार तुमी चिंत्याय पेद्यागे काम तितू इज्जी न्ही तें. तुमी पेदे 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 पळय म्हणटाय तुमगे फामील मोता बायल भुरगीं मोत्ताय पळय तेदना आमी सेवा कोताय. पूण तुमी जल्म हाडलोले तुमकां आवय सेवा कोनाय पूण तुमगे माय बाय भाव भयणो आमी फोंड काण तेंचें आमी राखण कोताय. आमी पडले वर तें थंय पेदे म्हणून आमकां लज ना आमी पडले वर कारण तिगे मेल्ली गेल्लो पळय ती आमची बेसांव घाताय आमची राखण कोताय पूण तुमची राखणाय तुमकां राखण कोनाय. आनी म्हाका लज ना केसली करून म्हाका केसलें काम दिता केसलें काम कोता कित्याक हांव गांवारेन कोश्ट करून खाता कोणागे चून खायना. आनी आज दिसा म्हजी दुयेंसां पिडा कितें तें पासून ती बाबडी शिमतरी रावन आपणाचें घेताय. म्हजी पिडा ती आपणाचें घेताय आनी ती म्हाका राखताय.
3 एक्सिडंट असो जाले म्हाका तुम जाल्यार चेड्ड्या मुतून आज मन वयताले आज काल बेश्टे रस्त्याचे बेश्टे गाडी आड्डले जाल्यार मरताय. कुट्टाळी पुलांत जीव दिवपाक गेलो पायप लांबताले पुलिसान काणाडो कार्मीक आपल्याक तळ्यान उडी मारली जीव दिवपाक. थिंग साल्वार जालो. साड्डिनाय थिंगा आमगे थिंगाची ती गाडी तेगे गाडयेचे मान कोणाकोणीच तेगे गाडयेचे मान तेगे टायर फुटलो आनी म्हगे मोटरसायकल वचोन बरीचे जिरकोली साड्डिनाय मुखार वलता कडेन आनी ह्या रस्त्या सायडीन खबर गायले मिन्ना पांय काबार म्हणून थिंगसा म्हाका सेंट्रल हॉस्पिटलांत आयलो. हॉस्पिटलांसा थिंग जावपा ना म्हूण मडगांव आयलो. मडगांव सायन सांबळ्या घरा कडेन पुणीन चान दर खबर मिन्ना पांय गेलो काबार कातरलो मीन घरा कडेन भोंवता. घरा कडेन आमगे ती अक्षर म्हणून आहा थिंगाच गोरून दिसली पळय रातीची नासलोली गोरून क्रॉस जाली दोळ्या मुखारी वयली आनी मोटरसायकल ढामक मारली ती सोमती तेगे गेटी अशें करून लोक पास रावताय पळय ते गेटी कडेन मोटरसायकल इस्पिडीची गेली. लोकांनी आवाज आयकिलो शेजाऱ्यान धांवनी न्ही पूण रस्त्या सायडीक घालची को पळोवना म्हाका खबर पासून हांव कितें करता. थिंगसा कोण एम्बुलंस आपयलें अर्दरा भितर येयली म्हाका मडगांव हॉस्पिटलांत एडमीट केलो. 5 मिनटां भितर एडमीट करून 5 मिनटां भितर उठलो. ही केशी म्हाका उठोवन दिलें दिसता तेच धरता विचार म्हज्या फ्रेंडाक फोन करून गाडी आपूण जबरदस्तीन थिंगा बायसन तेचेर तिका घाल येयला तुमची तें हांव केदोळ देव सारतो आनी देवूय तो बरे टायमार देवस्पण देवसरा टायमार येचो येते तुमकां सगळ्यांचो मोग करता देवसराचोय करता आनी देवाचोय कारण आमकां रोचीच्या आदीं देवान देवसरा रचिल्लो आनी देवसरा रचिल्लो कित्याक जेन्ना आमी वायट करताय तेदोण आमचे वायट येता तेदो आमकां कळपा जाय देवचार आहा तेदो आमी देवा मोग करपा जायो. जर तो देवचारू नासलोलो जाल्यार तुमी आनी देवा वळखूच नासले कित्याक तुमचे दुयेंस येच नासलें तुमचे पिडा येच नासली केन्ना त्रासां पडच नासले तुमी म्हाका दुडवा मोग करता आसले. देवचार पडला वता तेदो तुमी देवा सोदूं भोंवताय. देवसरा केन्ना हेट करना तेकाय मानिता पूण चड देवा गे टायम देवा देवसरा गे टायम देवा देवसरा व्हड आसता. इतल्यान मोगा भाव भयणांनो तुमकां सांगता आनी म्हगेलो व्हिडियो काबार करता आनी काळजी आसा देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. आनी हे मनीस पळय पोस्टींग घाताय न्हू तांकां तुमी म्हगे मोगा भाव भयणां कमेंट बी कांय नाकाय तें गाय दी तें कितें करपा आहा तें कोन्न दी कांयच कोनाका बरें खरें कितें जाता तें खबरचें आनी म्हगे मोगा भाव भयण बिलमा तुकाय सांगता तें कितें जाता तें गाय दी तूं निग्लेक्ट कर. लोकांनी ऑलरेडी आयकून बायकून गेलें तें कितें करपा आहा तें तेगलो मनीस तेका समजें कितें करता फकत 6 म्हयन्या भितर 5 दिसान तेका टायम दिता 5 दिसान त्या उपरांत मागण्या बसतलो 10 म्हळ्यार काबार तुम दोळे मुखार येतले. मागीर तुम मेलपुरांत तो मनीस मेल म्हणटरी त्याच दिसा तेंचे कांतार हांव पोस्टींग घातलो तेगे फोटो घालन आनी तेगेली थिंग कमेंट घातलो. तो मनीस मरतरी तेगे फॅमिली म्हगे सोयरी आसूं फ्रेंड आसूं कोणूय आसूं तो मत त्या दिसा हांव पोस्टींग घातलो आनी तेणें पळय कितें केलो हा ती कमेंट घातलो तेतून तेका हांव RIP घालपा ना रेस्ट इन पीस कांय घालपा ना ही घातलो. इस्टाडींग येन आहा तें नांव उरलो तुमकां सांगना. इतल्यान मोगा बाबणे काळज आसा देव बरें करूं आनी थँक्यू वेरी मच आय लव यू तुमकां.